पासून मोग सदांत तो मोग हांवें काळजा पासून सगळ्यांक दिसला आसतलो म्हजो मोग सदांच, कित्याक हांव फक्त गायन करूंक ना, हांवें सदांच म्हज्या गोंयकाराक कितेंय प्रॉब्लम जालो जाल्यार म्हजे कडेन कोण आयलो जाल्यार की हेमा आमकां तुजी मदत जाय जाल्यार सदांच हांव वावुरलां थंय, इन द हम्बलेस्ट वे स्पिकींग ऑफकोर्स. तर म्हजी जी बॉलिवूडान पदां आसा तुमकां सगळ्यांक खूब म्हज्या मोगाळ गोंयकारांक खबर ना की हेमा इज दी ओनली सिंगर हू हॅज क्रॉस्ड ओवर फ्रॉम बॉलिवूड टू हॉलिवूड विथ हॉलिवूड इन्वेस्टिंग इन द सिंगर. देर इज खंयच्याच सिंगराक इंडियन हॉलिवूडान इन्वेस्ट करुना. थंयचो म्युजीक मोगल टोनी मर्सिडीज, ज्यांनी टोनी ब्रॅक्स्टन हांचे सारके आर्टिस्ट व्हडले गेले, TLC हांचे सारके आर्टिस्ट व्हडले गेले, आनी ते इवन कितें फर्स्ट जाल्यार हॉलिवूडान तांची बायट घेतात. ही इज द पब्लिशर ऑफ शेप ऑफ यू ऑफ एड शिरन, एंड ताका ग्रॅमी अवॉर्डूय मेळ्ळा खूब, आनी तातूंत इवन फॉर शेप ऑफ यू एज पब्लिशर तांकां ग्रॅमी अवॉर्ड मेळ्ळा. तर तांणी इन्वेस्ट केला हेमाच्या आवाजान, तुमच्या गोंयच्या हेमाच्या आवाजान, आनी दिस इज द लायक ओनली इंडियन सिंगर. तर सेकंडली बॉलिवूडान हांवें 100 पेक्षा चड पदां म्हणल्या, ही खूब जाण म्हज्या गोंयकारांक खबर ना, आनी तातूंत जी हिट गाणी म्हणजे ऑलमोस्ट सगळी हिट आसात. पूण तुमकां आवारा बावरे खबरच आसतलें, पूण बादल पे पांव हें जें म्हजें पद आसा तें इज नोन इवन टुडे एज द मोस्ट इन्स्पिरेशनल सॉंग इन अ फिमेल सोलो वॉयस इन इंडिया, आनी खूब मोग करता सगळीं जाणां त्या पदाक आनी आवारा बाबरेकूय. म्हाका दिसना हांव शो मारता अशें, पूण इन द लास्ट 25 years जर 2 पदां सामकी लोकांच्या काळजान गेल्या तर ती आवारा बाबरे आनी बादल पे पांव हें ते तुमच्या हेमान गायलां. ऑफकोर्स अपुन बोला विथ शाहरुख खान जी एन अमिताभ बच्चन जी बरोबर चली चली बागवानान, हे 2 सुपरस्टारां बरोबर एकटे हेमानूच गायलां. एंड इश्क चांदी है, इश्क सोना है, बीवी नंबर 1, जंगले आधी रात है, जानम समझा करो, मैं कुड़ी अनजानी. आता ताजेर येवया. ऑफकोर्स बाकी खूब पदां आसा, सोना सोना ये ना होना, एली रे एली, सन सनननन, म्हणजे आय कॅन गो ऑन अबाउट देवान दिल्ले हिट्स, यार बिना चैन कहाँ रे. तर ह्या पदां म्हणजे ऐवजी एक व्हडलें पद जे मैं कुडी अनजानी जाल्लें ते आयचे जी सिंगर्स गातात ते आपल्या शोन आजूय गातात ते पद, ते रिमेड जाला. रिमेड, आय वोंट कॉल इट अ रिमिक्स, रिमेड बाय टी सिरीज, आनी थंयचे नॉर्थ इंडियाचे वेल नोन नी कमल सिंग हांणी गायला आनी रिमेक केला त्या कुडी अंजानीचो जोर फिल्मांतले. आनी एक पद आशिल्लें म्हणजे जोर फिल्मान, तें बी हिट जाल्लें, तेरे प्यार में म्हणून. आनी हें तर सामकें सुपर डुपर हिट आशिल्लें. इवन सुष्मिता सेन जेन्ना मिस युनिवर्स जाली, तिचे फर्स्ट फिल्माक फर्स्ट पद हांवें म्हणलां, इश्क चांदी है, इश्क सोना है तिच्या खातीर म्हणलां, सुपर हिट सॉंग. आनी मैं कुडी अनजानी, शी इज द सोलो. तर हें पद परत तांणी व्हिडिओ केला, तो व्हिडिओ तुमकां दाखयतलें हांव. आनी विदीन 2 weeks 77.7 lakh व्ह्यूज, म्हणजे 7.7 million व्ह्यूज ऑलरेडी आयल्या. आनी जंय हांव गेला, आत्तां हांव ह्या 15 दिसान शोज केल्या, अरुणाचल प्रदेश, मीरठ, गोंयानूय एक शो केला पयर. तर थंय हांव जेन्ना हें पद वाजयता, न्यू रिमेक ऑल्सो, द ओरिजिनल ऑल्सो दे लव एंड द न्यू रिमेक ऑल्सो दे खूब आवडटा. तर म्हाका दिसलें म्हज्या गोंयकारांनी हें पद आयकुचें. आनी यू नो इट्स वेरी डान्सिंग कायंड ऑफ सॉंग, एंड आय ऑलवेज प्रमोट डान्सिंग, तुमकां खबर आसा, सिंगींग एंड डान्सिंग. तर त्या खातीर सगळ्यांनी आयकुचें म्हणून हांवें प्रण घेतलो की आमी सगळ्यांक आपयतले हांगा म्हज्या मोगाळ जे आमचे जर्नलिस्ट आसा गोंयचे, आनी तांकां सांगतले पावयात मातशी ही खबर म्हणजे सगळ्या गोंयकारां खातीर की हे गाणें सद्या हेमाचें सुपर हिट. एज इट इज देवाच्या कृपेन म्हाका जाय तें केन्नाच जावना. देवान म्हाका गिफ्ट केला सगळें. म्हाका सगळें म्हणजे
आपुणूच आयला म्हजे कडेन सगळें. हांवें कांयच मागी नासतना ना खंयच्या पॉलिटिशियनान म्हज्या खातीर कितें करूंक ना, ना कितेंच देखूंक ना खंयच्याच गोंयकारा खातीर म्हणजे पॉलिटिकली यार प्रेम आनी मोग म्हज्या गोंयकारांनी म्हाका खूब दिला. आनी हांव तुमकां सांगता ज्या तरेन पूज्य गुरुदेव श्री श्री हांणी म्हजें आयुश्य इतलें कंप्लीट केलां. नॉट ओन्ली तांणी म्हाका मेलडी क्वीन म्हणल्या, पण आज एक गजाल तुमकां हांव सांगूंक सोदतां सगळ्यांक म्हज्या गोंयकारांक. अशी गजाल आसा की नॉट ओन्ली म्हजें पद सद्या सुपर हिट आसा, पूण एक व्हडली गजाल म्हणजे म्हाका ऑफर्स आयिल्ल्यो पॉलिटिकली टू जॉयन पार्टीज. एक व्हडलो सामको व्हडलो ऑपोजिशन लिडर, हांव आतां नांवां घेना, पर्सनली जर तुमी म्हाका विचारलें हांव तुमकां सांगता, तर तांणी म्हाका पर्सनल लेटर बरयलां टू जॉयन हिम. आनी सगळी कडेन तांच्या यात्रांनी तांच्या म्हाका प्लीज सहभागी जा म्हणून. हांवें हॅव व्हेरी टच्ड, पूण हांवें होकार दिवंक ना. ऑल्सो आमचे ऑपोजिशन लिडर गोंयचे व्हेरी कायंडली, व्हेरी रिस्पेक्टफुली, व्हेरी लविंगली म्हाका म्हणलेलें की तूं आमकां लीड कर म्हणून. आनी आय एम मना पासून थँकफूल फॉर द बिलीफ इन मी. पूण परत हांवें थंय होकार दिवंक ना. ऑल्सो एक व्हडली पार्टी इंडियाची जी गोंयांत आयिल्ली कॉन्टेस्ट करपाक, तांणी म्हाका बुर्ज खलिफा हांगा तांचे म्हणजे रायट हँड मॅन मनीस आसा, तांणी म्हाका व्हेरी रिस्पेक्टफुली, व्हेरी लविंगली म्हणलें 5 crores टुमॉरो इन युअर बँक अँड तुमकां आमी राज्यसभा मेंबर करता नॅशनली आमचो, आनी रेड कार्पेट एंट्री टू यू हिमा सरदेसाय. तर हांवें तांकां खूब नतमस्तक जावन खूब थँक्यू म्हणलें फॉर द बिलीफ इन मी. आय एम व्हेरी व्हेरी टच्ड. पूण हांवें तांकांय इमिजिएटली थंयच होकार दिलो ना. आनी त्या खातीर म्हजे जे फ्रेंड्स आशिल्ले ज्यांनी हे सगळें पळयलां आनी ह्या सावथ गोवा इलेक्शनाकूय म्हाका BJP ऑथॉरिटीजांनी कांय म्हणूंक ना, पूण BJP सपोर्टर्स जे आसा तांणी म्हाका सांगलेलें टिकेट तूं घे गो हेमा, आज दे गोइंग टू गिव इट टू अ फिमेल अँड वी वॉन्ट यू. पूण हांवें थंय सुद्दां आय हॅव विटनेस की हांवें म्हणलां ना बाय, म्हणजे कितें आसा तें सेल्फलेस काम आनी मरसर तें सेल्फलेसूच उरतलें. हांव म्हणना पॉलिटिक्सान यो वायट, समज कोणें म्हाका प्रॉपरली ऑफर केलें जी गोश्ट हांव गोंया खातीर किंवा इंडिया खातीर कितें करूंक शकता जी गॅरंटी आसा, तर आय वील थिंक अबावट इट. ओके, बट आय एम नॉट आस्किंग. ऑलरायट, आय एम व्हेरी सॅटिस्फायड सोल, कंटेंट सोल असं सांगता कित्याक कंप्लिटेड सोल. तेन्ना गुरुदेवा कडेन आमी गेली. पूज्य गुरुदेव श्री श्रीचें काम सगळीं जाणां जगान, द मोस्ट ग्रेटेस्ट प्रोवन ह्युमॅनिटेरियन ऑफ द अर्थ. ही हॅज ब्रॉट countries together. He has done a great work like no one else in the world, and he is followed by every religion. That is the most beautiful part about Gurudev, who is working towards one world, one family, and a smile on everybody's face. And तेंच हेमाचें काम. तर जेन्ना गुरुदेवाक म्हज्या फ्रेंडांनी सगळ्यांनी सांगलें की गुरुदेव अशें अशें जालां ताच्या लायफान, अशें अशें ताका ऑफर्स आयले, आनी तेन्ना म्हाजे कडेन पळयलें गुरुदेवान. तर हांवें म्हणलें पूण BJP ऑथॉरिटीजान, हांव तुमकां एक सांगूंक सोदता आज म्हज्या गोंयकारांक, मनोहर भाई एक प्रोवन ग्रेट लिडर. ओके, हांव म्हणना तो ह्युमन कसो उलयतालो कितें ना कितें ताजेर हांव चर्चा करना, बट एज अ विजनरी an unparalleled visionary of Goa, proven. Okay, one who loved his Hindus, Christians and Muslims equally proven. कोणे म्हाका येवन विचारचें कित्याक हेमा अशें म्हणटा म्हणून. ओके, दॅट मॅन, ओके, ताच्या खातीर हांवें थोडी कामां करूंक ना. व्हडल्यान व्हडली म्हणजे आज जे नॅशनल वॉर मेमोरियल हें म्हज्या गोंयकारांक खबर ना. आज नॅशनल वॉर मेमोरियल जे 20 वर्सां जायन आशिल्लें दिल्लीन जें जालां, तातूंत हेमाचो व्हडलो सहभाग आसा. कित्याक हेमा, when she went there as a judge, was one person who is not afraid to tackle anybody. सदांच भंय केन्ना नाशिल्लो म्हज्या हांगानूय भंय ना,
देव रावला हेमा जर मेलें जाल्यार कुणीन आमच्या म्हण आसा मदर मेरी गोपान घेता आमच्या तसो देव म्हाका गोपान घेवपाक रेडी आसा. तर म्हाका सूख जातलें कोणें म्हाका जितें मारलें जाल्यार खरें उलयता म्हणून आनी सगळ्या खातीर झगडटा म्हणून आय हॅव नो प्रॉब्लम्स अबाउट इट. पूण गुरुदेवांचें तुमकां परतें सांगता ही हू कॉल्ड मी पब्लिकली ट्वायस मेलडी क्वीन. इतले व्हडले व्हडले सिंगर तांचे कडेन येवन बसता आनी मेलडी क्वीन कित्याक म्हणलें ह्याची अजुनूय येता. हांवें मदीं सांगलेलें तुमकां सगळ्यांक बॉलिवूडान जर एक साफ सगळ्यांक म्हणून आशिल्लें एक सामकें साफ सुत्रे चली आसा जाणें वर्च्यूज प्रिंसिपल्स वॅल्यूज सगळ्या व्हडल्या थरार दवरला सदांच तर ते तुमचे हेमा. समथींग गाणी म्हाका देवान दिली. ओके सगळे कितें आसा ते हॉलिवूड बॉलिवूड जे कितें अवॉर्ड्स दिल्या इतले इंडस्ट्रीज नंबर 1 नॅशनली एक्नॉलेज्ड अवॉर्ड आसा हेरल्ड ग्लोबलान दिला. अनमॅच्ड परफॉर्मन्स. Champions of Change Award I got unanimously by 2 former judges, 2 former Chief Justice of India said for her, that's it. So and all the awards सगळे देवान दिला. पूण हेमान कितें केलें आपले चरित्र जे आसा ते अनटच्ड. ते कित्याक गोंयकाराचो विश्वास म्हणजे आवय बापायचो विश्वास म्हणजे गुरूंचो विश्वास सदांच वयल्यान सामकें वयल्या थरार दवरला. आनी म्हाका मेलडी क्वीन म्हणलें म्हज्या गुरुदेवान व्हडलें जालें. पूण जेन्ना हांवें तांकां म्हणलें की हे सगळें तुमी आतां आयकलां की म्हाका अशे ऑफर्स दिले अशे ऑफर्स दिले अशें केलें तर तुमचें कितें म्हणणें आसा. BJP ऑथॉरिटीज एक साफ सुत्रे चली आसून बॉलिवूडान आनी सगळे कडेन हांवें BJP खातीर गाळी खाल्या फ्रॉम द ऑपोजिशन. Of course, that was the way it's supposed to be. I don't blame the opposition because they are supposed to fight for somebody who stands with the whatever the issue is. Okay. तर आता म्हण हांवें of course I have shouted a lot at the ruling party here आनी खूब जें आसा खूब म्हणपाचें खूब आसा उलोवपाचें खूब आसा आनी तें तुमकां दिसतलें आनी दिसतूय आसा. पूण जेन्ना म्हज्या गुरुदेवाक हांवें सांगलें ऑथॉरिटीज सपोर्टर्स ऑलवेज से हेमा शूड कम इन टू पॉलिटिक्स ऑथॉरिटीज म्हाका केन्नाच आपयना गुरुदेव कित्याक. तर तेन्ना म्हज्या गुरुदेवान एकूच शब्द म्हणलो एक लायन म्हणली जी सगळ्यांत प्रेशस म्हाका आनी ती अल्टिमेट लायन म्हज्या आयुश्याची. तांणी म्हणलें दे वील बी लकी इफ दे हॅव यू. जेन्ना एक प्रोवन ह्युमॅनिटेरियन ऑफ द वर्ल्ड ओके म्हणटात की दे वील बी लकी इफ दे हॅव यू म्हणजे हांवें जें एक रस्तो घेतिल्लो लायफान ल्हानपणा पासून ताचेर एक आशिर्वाद दिलो म्हज्या गुरुदेवान हू आय एम टोटली डिवोटेड टू की यू आर अ कंप्लिटेड ह्युमन बीइंग. त्या खातीर हें म्हाका सांगूंक जाय आशिल्लें म्हज्या गोंयकारांक म्हणजे पदूय पळयात मेकुडी आनी जानी आनी जें जें कितें हांव म्हज्या जर्नलिस्टांकूय सांगता म्हणजे खूब गोंयकारांक वता ते म्हाका ओत्तात मोगान आय वील गीव माय लायफ ऑलवेज फॉर यू इफ रिक्वायर्ड. पूण प्लीज तुमी सगळे जे ग्रेट जर्नलिस्ट हांगा आयल्या तुमकां विनंती मना पासून की जें जें कितें हेमान केलां आयुश्यान जें म्हाका देवान दिलां तें प्लीज म्हज्या गोंयकारां समोर हाडात कित्याक खूब गोंयकारांक खबर ना. ओके आनी तुमचो प्रतिसाद म्हाका तुमचो सदांच सपोर्ट आय एम फ्रॉम माय हार्ट ग्रेटफूल. वाय टियर्स आर कमिंग टू हेमा जायच कित्याक म्हणजे गुरुदेव म्हणटा वेन समबडी इज ग्रेटफूल तेन्ना एंजल्स सगळीकडे येतात आनी एंजल्स फिल अप द रूम. सो रायट नाव आय कॅन सी देर आर एंजल्स हियर आनी दे आर हॅपी दॅट आय एम ग्रेटफूल because gratitude means you love God. तर तुमकां सगळ्यांक मनापासून आभार मानता तुमचे आणि थँक यू फॉर ऑल द सपोर्ट यू हॅव गिवन मी ऑलवेज माय डियर जर्नलिस्ट. थँक यू फॉर द लव अँड द बिलीफ दॅट माय गोंयकार्स हॅड ऑन हेमा आणि दे कॉल मी द मिडास टच. येस जें कितें हेमा गाता किंवा करतात ताणें देवान सदांच ताका सुपर हिट केलां. तशेंच तें हें पद कुडी आनी जानी सगळ्यांनी पळोवचें युट्यूबार तुमकांय दाखयतात आनी गॉड ब्लेस यू ऑल. हे म्हाका
टायटल्स मेळ्ळ्या फ्रॉम द टॉप मोस्ट अथॉरिटीज ऑफ गोवा. तुम्ही जाणा मदर ऑफ ऑल पब्लिकली म्हणला म्हाका क्वीन ऑफ गोवा म्हणटा. जितले ती टायटल्स दिता तितले म्हजी जबाबदारी चड वाडटा, तितले गोंयकारा खातीर हेमा सदांच वावुरतलें. आनी जर मेलें कशाय कारणा खातीर आज सांगपाक जायना जगान खंय बसता आमी थंय कितें जाता, तरीतले लक्षांत दवरात तुम्ही पार्टी करतले सगळे. बिकॉज देर इज अ सोल टू बी सेलिब्रेटेड. गॉड ब्लेस यू ऑल. This is tears of gratitude. So many angels are here, and देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. I love you all from my heart and soul, आणि सदांच आसा तुमच्या खातीर. And blessings and blessings to you all. Thank you. Ma'am, you mentioned that BJP have offered you the ticket. Supporters of BJP. Okay. BJP never offered me anything. If BJP authority offers you, then you will need to. I will think about it. I am qualified. Please, what are my achievements? Okay, Baba, I will just that light has to come on me. Okay, sir. Yeah. So, please, sorry because they have to see thing. No problem. So, if BJP really saw the truth of what Pujya Gurudev said, okay, the President of India, non-party wise, can offer me a seat in the Rajya Sabha because of the work I have done. More than 50% of the Rajya Sabha members were there. I'm sorry, you can make this public. More work than I have done than that. I have died for my people. Means in the sense I've taken up such dangerous issues, tumka khabar asa sir, where I could be killed, and I will be happy to be killed even for saying this. No problem. But, and I'm not asking for it. Sorry, I'm not at all asking, but I would be able to, if they had done the right thing, I would be able to do a lot of more work for my people. Authority has to put third काम करपाक जाता. पूण अशें जातात, अशें चलना कितें ह्या कलियुगच्या जगान. कलियुग मातसो एक्स्ट्रा चल्ला इसो कसो. ओके, की बऱ्या मनशाक कुशीक दवरप अशें चलना विचारता हांव. ओके, सो एनी वीच वेज आय हॅव लॉस्ट अ लॉट. तुमकां खबर आसा 25 years आतां म्हाका गव्हर्मेंटान स्वता येवन म्हणजे हेमांक हो शो दिया. हेमांक शो आयल्यार सुद्दां म्हाका सांगलां. देर वर पीपल हू सेड अरे ताका कित्याक दिता रे, ते मागीर स्टेजीर कितें म्हणटा कितें करता. Suppose if BJP म्हणजे 25 years माय डार्लिंग, बरी विचारता तुका 25 years कितले, how much loss for Hema? 3 shows for every other singer per year. You saw any remorse in me? Did I fight with, oh Gerard, why am I not getting the show? Why am I not getting the, why are they not asking me to stand for some, in an authoritative position for all that I've done for them? I say Chana. If suppose BJP is not offering, other party offers. तुमका सांगले नाही त्यांनी already offer केले. No, if I have other party, declined. Congress, Aam Aadmi I have Party, declined already. हय, म्हाका तुमच्यान मॅडम सांगले की ऑपोजिशन कोणी तुमकां अप्रोच केला म्हणून तेजें तुमचें नांव सांगूंक ना. तेजे खंयची पार्टी मॅडम ती? Personally, with all respect to them, I'm very thankful and very touched. Ma'am, can we now do this in English? What was the last Last question? question. It's related to your singing. Madam, So welcome. Ma'am, last question. How do you see the law and order situation in Goa right now? Because a lot of We see crimes against women are increasing in Goa. Okay, I also want to tell you all that I was extremely upset with the ousting of a minister who happened to speak something that should have been applauded. That should have been a pride of a thing to say. Janch Korea, inquiry Korea, and let us get into the matter. Why this stress came on this minister that he had to speak it out loud? We are happy to have a minister like this.
I have already said it on my social media that if I was the chief minister, this would have been my way. I have already said that. But at the same time, whatever has happened, although I have not yet publicly spoken anything about it to you all, I think I will have to take some maybe drastic measures to ensure that things like this don't reoccur in Goa. How vichar Sutta, I want to ask my Goans, what is my gain for the last 25-30 years that I've fought for my Goans, been there for them when they approached me, taking up this matter. What is Hema's personal gain? Why does she do this? You are all sitting here. Does Hema require publicity? Thank you. So, why does Hema do it? Taking up dangerous things, putting up her life online. Why? Taking, social media, you have 10 fake IDs, saying nonsense, saying this, that, taking all that and still walking tall. Why? Why should I do this? Because this heart cares, that's it. And this heart may keep caring till I die. And it's okay if I know that it is very much acknowledged by my Goans. Wherever I go in Goa, when I went to London also recently, they love my Goans from the airport till I left the airport. The Goans, the love that they have given me, natamastak. I am completely humbled. And so it's not, for Hema, it's not a thankless job. So I'm thankful to the Lord that for whatever I've done, it's not a thankless job, and my Goans have showed me that love and affection, and they're so standing with whatever I say and believing in whatever I say, and I'm just so grateful for that. Thank you. मॅडम दुसऱ्यान तीन शोज मी आता परफॉर्म करपाक गोवा गव्हर्मेंटचे येता आनी तुमकां मेळना तुमकां इग्नोर करता कित्याक लागून शी दिसता तुमकां? 25 वर्सां जाली म्हाका इवन मनोहर पर्रीकाच्या गव्हर्मेंटान स्वताहून येवन म्हाका म्हणजे हेमा तूं एक शो कर म्हणून म्हाका पर्सनली जे आसा पर्सनली गव्हर्मेंटाच्या हातून येवंक ना केन्नाच शो पूण पर्सनली जे आसा आतां टुरिजम डिपार्टमेंट म्हण गोवा आर्ट एंड कल्चर तांणी म्हाका शोज Hema, we'd like you to do the show for us. From the Goa government, je normally shows at okay, they cannot maka yona. It is even if I've sung for Lusophonia or for EP, the third party, from the people who they have brought. Tanchakurun Aila Kima, like I said, art and culture, but it's never come directly from the government side to Hema side. It is ESG manta the show. Vicharak to ESG. And after, like I would like you all to see the whatever okay, so whatever has been sent to you all, please check it out and tell me which singer in India has paralleled that. I accept if you say, but इतले मोग म्हाका देवान दिला आनी तसोच मोग प्रेमाचो म्हणजे योग सगळे कडेन मेळटा म्हाका. सो आय एम सॅटिस्फायड कंप्लिटेड सोल रेडी टू लीव द अर्थ बट एट द सेम टायम आनी कितें विचारपाक जाय तुमकां सांग. मॅडम अपकमिंग कितें प्रोजेक्ट्स आहात तुमचे ते डिटेल्स दिवंक शकता? I have been invited back to come to Hollywood. म्हणजे एक सुंदर पद आसा जे I will play to you all, but it is not going to be on record because it's not released yet. So I would like you to, so I've been invited to come back to Hollywood by the publisher of Shape of You, who बाबा भारत रत्न म्हणटात आमी, भारत रत्न म्हाका सांगात Tony Mercedes, the man who got the Grammy Award for Shape of You for publishing it. He has made TLC's Tony Braxton. He's sitting in New York for the press meet and they mental. I've worked with Shakira, I've worked with Pink, I've worked with Beyonce, I've worked with them all, but Hema Sardesai, she's not just a magnificent singer, she's a great human being and I respect her.
फॉर मी दॅट इज भारत म्हणल्यार आतां तुमचो एक रिमेक जाला सो इट्स ओरिजिनल वॉयस पयलींचो आसा काय तुमी परत सिंग केला म्हजो वॉयस यूज केला तांणी पयलींचो आनी रिमेक केला सो यू शूड प्लीज हियर दॅट सॉंग सो इट्स कुडी अंजानी with Neil Kamal Singh and T Series has released it. 77 lakh views, 0.7 lakh views, 77.7. That is 7.7 million.